माचेर आशिल्ले म्हजे सहकारी बाब दयानंद मांद्रेकार, म्हणजे दुसरे मित्र आणि सहकारी संजय हरमलकार, तो पुंडलीक राऊत देसाय, बाकी सगळे मित्र, इन्स्टिट्यूटाचे डायरेक्टर आर्ट एंड कल्चर प्रसाद आणि तुम्ही सगळे जाण. हांव संजयाक म्हाका दिसता सादारण 1984-82 म्हजी पयली गाठ जाली. त्या वेळार हांव ताका वळखतालो तो पॉलिटिकल लिडर म्हणून. शिवसेनेचो एक अत्यंत फायटींग लिडर अशी तेन्ना ताची ख्याती आशिल्ली आनी त्यामुळे एक पॉलिटिकल लिडर म्हणून पळयता आसतना म्हजी वळखूय जाल्ली, बरी दोस्ती जाली. पण पयली म्हाका दिसता जी वळख म्हजी खरी जाली ती जेन्ना ताणें आमचे लालकृष्ण अडवाणी येवपाचे आशिल्ले भारतीय जनता पक्षाच्या. नंतरच्या काळात तो राजकारणांतलो मातसो पयटूय रावलो, पण भारतीय जनता पक्षाच्या हांगा एक कार्यक्रमाक लालकृष्ण अडवाणी येवपाचे आशिल्ले. तांचे पेंटींग, सुंदर पेंटींग ताणें केलें तेन्ना म्हाका दिसता जी खरी वळख म्हाका जाली. एक अत्यंत कलाकार मनस्थितीचे आणि त्यामुळे कलाकाराकडे आशिल्ली सगळी भावुकता, कलाकाराकडे आशिल्ली सगळी एकाग्रता ही संजयाकडे आशिल्ली हांवें स्वताच्या दोळ्यांनी पळयलें. त्या वेळार लक्षांत आयलें की हो मनीस भायल्यांच्यान रफ दिसता तर पॉलिटिक्सान रफ रावचेच पडटा, पण भितरल्यांच्यान अत्यंत जाका कलेचें मन आसा असो एक बरो उत्कृश्ट कलाकार आसा. आनी म्हणून जेन्ना आमी अपॉयंटमेंट केलें ताजे हांगा तेन्ना सुरवातीक कांय जाणांची रिएक्शनां आयली, कारण तांकां संजय हरमलकार हो पॉलिटिकल लिडर फक्त दिश्टी पडटालो. आमी जेन्ना अपॉयंटमेंट केलें तेन्ना आमकां ताजी लिडरशीप दिश्टी पडटाली, पण त्या बरोबर ताजे कडेन आशिल्ली कलाय लक्षांत येताली. आनी ती लिडरशीप दिश्टी पडटा. लिडरशीप दिश्टी पडटा कारण ताणें हांगा आशिल्ली सगळ्या टिमीक एक्टिवेट केले. केवळ टिमीक एक्टिवेट न करता PWDच्याय लोकांक एक्टिवेट केले, म्हाकाय एक्टिवेट केलो. आनी त्यामुळे बारीक मोठे प्रश्न हांवें व्हडले कांय करना. तांकां इलेक्ट्रिकल ट्रान्सफॉर्मर खंय बसोवप हाजेर पुलीस दादागिरी करतले. म्हणजे पुलीस तांकां ट्रान्सफॉर्मरूच बसोवंक दिनासले. पुलिसीक ट्रान्सफॉर्मर आपल्याक पयली जाय आसलो, पुलीस आसतात तशे. त्यामुळे तांचो वेगळो विशय गेलो आनी हांचो वेगळो विशय गेलो. तो निर्णय जो घेवपाचो आशिल्लो तो निर्णय हांवें घेतलो आनी मागीर ट्रान्सफॉर्मराची जागा एक तरी हांगाच खंय तरी मुना घातची पडली नाल्यार बाजूच्या गार्डनांत खंय तरी घालची पडली. अशें जेन्ना लक्षांत आयलें हांगा येवन इन्स्पेक्शन करतकच आमकां सकयल एक जागो मेळ्ळो, त्या जाग्यार आमी ट्रान्सफॉर्मर ताजो फिट केलो. विशय मेकळो. हांवें ताज्या पलीकडे कांय करना, पयशे दिवप थोडेशे आनी ट्रान्सफॉर्मराचो जागो खंय बसोवप हाजो निर्णय दिवप, हाज्या पलीकडे हांवें कांय करना. पण तो म्हजे कडच्यान निर्णय स्मुथली ताणें करून घेतलो आनी तो करून घेवन 3 म्हयन्यान नाजाल्यार वर्सभर तशेंच रेंगाळून पडला, म्हणजे पडटलेंच न्हय. अशे अनेक प्रकल्प हांव पळयता आतां. गेले 9 म्हयने आमी ते प्रकल्प आतां सोंपोवपाक हाडल्या. तातूंत भितर 4-5 हॉस्पिटलाचे प्रोजेक्ट, सांगाडे बिल्डिंगेचे उबे. खंयच्या बिल्डिंगेक जर म्हणजे म्हाका याद जाता हांव पणजेचो आमदार जालो पयलीं तेन्ना एकदां बाजार पळोवपाक गेलो. 8 दीस हांव नुस्तें खायनासलो. म्हणजे इतले घाणेरडो नुस्त्याचो मार्केट आशिल्लें पणजेचें. मेन मार्केट तशेंच बुरशें आशिल्लें. इतली सारकी अशी म्हणजे गर्दी भितर की एक मनीस जर तूं खरेदी करपाक उबो रावलो जाल्यार दुसऱ्याक ताका घोष्टूंक वतालो. त्यामुळे भायर मनशां वचपाचीच बंद जाली मार्केटांत. कारण थंय तूं कोण घोष्टून गेलो जाल्यार कंप्लेनूय करपाक येना, जागोच ना घालपाक. म्हणजे ही परिस्थिती आशिल्ली. तेन्ना एक हांवें बाजूक बिल्डींग पळयली, अत्यंत घाणेरडी बिल्डींग, आनी ती अशीच पडलेली आशिल्ली, काम चलना म्हणून. सय जाल्यार म्हणलें ही बिल्डींग उपयोगान कित्याक ना जाल्यार उत्तर कितें मेळ्ळें तें तुमकां सांगू. ह्या बिल्डिंगेक म्हणलो स्टेरकेसूच ना. स्टेरकेस मागीर हांवें घेतलेली.
म्हणजे बिल्डींग अशीच कष्ट करून तशीच पडलेली, कारण तो इंजिनियर किंवा आर्किटेक्ट ताका स्टेअरकेस घालूंक जाय विसरलो. अशे असतात प्रकार. गव्हर्मेंटान असे प्रकार अनेक असता. तुमकां पळोवंक जाय जाल्यार वचा आनी गवंडाळे पळया. एक पूल बांदलो न्हंयचेर, ताका दोनूय सायडीक रस्ते ना, फक्त पूल उबो आहा. नेवऱ्या वता आनी पळया, असोच एक पूल आहा, दोनूय सायडीक रस्ते ना. अशे अनेक तशेंच बिल्डिंगो मेडिकलाच्यो हॉस्पिटलाच्यो सगळ्यो सांगाडे कशे करून उबे करून दवरलेले. हॉस्पिटल म्हणजे फक्त बिल्डींग बांदप न्हय, जाल्यार हॉस्पिटल भितर ती बिल्डींग कंप्लीट करून तातूंत भितर सगळी वेवस्था करून त्या बिल्डिंगांनी भितर इन्स्ट्रुमेंटां घालून त्या बिल्डिंगेक लागणारी मॅन पावरूय दिवची पडटा. आतां कोणें विचार करनासलो. आतां हळूहळू करून तें येता. थंय आमचें पांढरा हत्ती म्हणून एक बिल्डींग बांदलेली आहा मडगांवां. कलेक्टरेट ऑफिस 57 कोटीचे 141 कोटी कॉस्ट जाली. बरोबर तुज्या जितली वर्सां तुका इन्स्टिट्यूटाक गेल्या तितले कोटी रुपया त्या बिल्डिंगेक थंय घालचे पडले आमकां. घालून सोंपना. पयशे हांव खर्च करीत आसा. शेवटी ती बिल्डिंगेन मागीर अशें लक्षांत आयलें की भितर मंत्र्यांक भितर बरे कॅबिना आसा आनी प्रत्येक कॅबिनाक एक रेस्ट रूम आहा. हांव पयर गेल्लो आनी जाल्यार पयली रेस्ट रूमाचो दरवाजो काडा. थंय भानगडी जावपाचें पयलें केंद्र तें. गव्हर्मेंट ऑफिसान न्हिदपाक कित्याक जाय? न्हिदपाकूच जर तूं कोणाक जाय जाल्यार कॉमन रेस्ट रूम दवर. चीफ मिनिस्टराची थंय हें आशिल्लें, तातूंत भितर जाकुजी आशिल्ले अशें अनेक जाण म्हाका म्हणटात. आनी पयलें म्हळ्यार कॅन्सल करा थंय आनी थंय ऑफिसां घाला. आनी आतां परिणाम म्हणून आमी जवळ जवळ मडगांवची सगळीं ऑफिसां त्या बिल्डिंगेन हालोवपाचें ठरयिल्लें. जवळ जवळ सगळीं ऑफिसां त्या बिल्डिंगेन वतली. त्या बिल्डिंगेन म्हाका भंय एकूच आसा, वचून पळया मुद्दम. अंडरग्रावंड फ्लोराचेर जर चुकून एखादो कोण आमचो केपें किंवा काणकोणचो एक गरीब जाणटो अशिक्षीत गोंयकार भितर जर गेलो जाल्यार तो 2-3 दिसां शिवाय भायर येवंक शकचो ना. शेणटलो. आमी शेणटात, आमकां फुडें दाखोवपाक व्हरता. फकत हांव जोक मातूय सांगना. प्रचंड व्हडले आवाट मेळत तशें बांदला ताका फुडें जी पळय बाल्कनी आसा ते फेस करून हांव समोरून पावस, म्हणजे पावसाच्या दिसांनी अर्दें ऑफिस दिसतलें. डिझायना कडेन कोणें लक्ष दवरना. समोर येदे व्हडले घुमट कशें कितें केल्या, प्रचंड व्हडले पोर्च. त्या पोर्चाचीच किंमत कितें तरी 8-7-8 कोटी रुपया. वेस्टेज ऑफ पयशे. आनी त्यामुळे अशी अनेक अर्दी कामां पूर्ण करपाच्या दृश्टीन आमी प्रयत्न चालू केल्यात. तांकां मॅक्सिमम युटिलिटी करपाक म्हाका बरें दिसता की 4-5 म्हयन्या भितर पूर्ण करून घेतलें. जरी ल्हान काम असलें तरी पूर्ण करून घेतलेल्या पैकी एक काम आसा म्हणून हांव संजयाचें अभिनंदन करता. पूण ताज्या बरोबर संजया बरोबर आमी सदांच PWDक बॉब मारीत आसतात, शंक करीत आसता PWDचें नांव. ते अनेकदां करताय तशेंच. पण हांगा बरें काम केलां हें हांव नमूद करतां. कारण जें आतां बरें जातलें त्या जाग्यार हें सरकार कौतुकूय करपाक तयार आसा. हें तांकांय लक्षांत येवंक जाय. सगळे इंजिनियर आर्किटेक्ट सगळ्यांच्या नांवां घेना प्रत्येक हांव वळखता अनेक जाणां. पण तांची कॅपेसिटी म्हाका दिसता हांगा थोडीशी दिसती पडटा. एक बऱ्या क्वॉलिटीचें काम वर्सभर तरी काय जावचें ना. नाजाल्यार 6 म्हयन्यान कोणें फ्लोर उगडलो, हें वयर सरलें अशें जाल्यार कोणें म्हणलें चीफ मिनिस्टरान बरें काम म्हणलें, हें 6 म्हयन्यान तर उखडलें म्हणून. पण पळयना फुडें दिसता की तशें कांय जावचें ना. एक फिनिश टच आसता पळय, कॉन्ट्रॅक्टराकूय हांव ताजें अभिनंदन करता. कारण जो टच आसता, फिनिशींग टच आसता, ताजे वयल्यान सादारणपणे प्रायमा फेशिया काम बरें जालां, उत्कृश्ट. हाज्या बद्दल तांचेंय सगळ्यांचें अभिनंदन करता. तांच्यांनी सांगलेल्या प्रमाणे दिल्ल्या टायमान केलें. हांव हातूंतल्यान एकूच गजाल सांगूंक सोदतां की गोंयची PWD इज अ कॅपेबल ऑर्गनायझेशन. शेवटी खंयची संस्था, खंयचें डिपार्टमेंट, खंयचें ऑर्गनायझेशन इज एज कॅपेबल एज इट्स हेड. थोडे दीस लागता. ताजो प्रमुख कोण आसता ताजेर त्या हाजी कॅपेबिलिटी आसता. मंत्री कोण आसता ताजेरूय परिणाम जाता, फरक जाता. तांचे हें हांव शिक्षण खात्यान पळयता. हांव तांची हें करना.
शिक्षण खात्याची मर्यादा किती झाली गेल्या 5 वर्सांनी ती हांवें पळयली. त्यामुळे चर्चिल मिनिस्टर जातकच तुमचें आनीक कितें जातलें हाच्या बद्दल म्हाका व्हडलीशी अपेक्षाय नाशिल्ली. पण थंयच्यान एक बरें काम हाजे कडेन ही जी दिशा आहा ती म्हाका दिसता देखून तशीच दवरूंक जाय. सगळ्यांचे हांव मुद्दम कौतुक करता आनी कौतुक करता आसतना संजयाक कॉंग्रेच्युलेट करता कारण ताणें बरी लिडरशीप दाखयली, काम करून घेवपाक बरे क्वॉलिटीचें. दुसरो विशय उरता तो म्हणजे ह्या हॉलाचो योग्य वापर जावंक जाय. कला अकॅडमीक एक कॉम्पिटिशन न्हय, कला अकॅडमी ओवरलोडेड. कला अकॅडमीचो हॉल 1000चो आहा, हांगाचो हॉल 400-500चो. जाका कोणाक तियात्र करपाचें नाटक करपाचें पण संख्या 900 जातली काय ना हाजी गॅरंटी ना. किंवा कला अकॅडमी म्हयनोभर बूक आसा त्यामुळे करपाक मेळना. म्हाका दिसता तांकां हांगा प्रोत्साहन दिवन हाडूंक जाय. हांगा सगळ्या पद्दतीच्या कार्यक्रमांक परवानगी आसतली सोडून लग्नाच्यो पार्ट्यो आनी बर्थडे पार्ट्यो, कारण त्या दोनूय पार्ट्यांक लोक आयस्क्रिमां खाता सगळी पिड्ड्या करून येता. त्यामुळे त्यो पार्टी करप ना असो निर्णय म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट मॅनेजर्सचो आहा. एक बरी सुविधा पणजे एक सेंट्रल जाग्यार मेळिल्ली आहा. फक्त एक बारीक प्रॉब्लेम आसा ना असो न्हय पार्किंगाचो. तोय विशय हांव घेवन ताका योग्य ती सोल्युशन ताका काडून दिता. म्हणजे हांगा एक कमीत कमी 100 न्हय पण एक 30-40 तरी पार्किंग सारकें जाय जाल्यार ह्या हॉलाक लोकांची उडयो पडटल्यो. कारण इतलो बरो सेंट्रली लोकेटेड हॉल आनीक पणजेन मेळचो आनी इतलो उत्कृश्ट जाल्लो हॉल मेळटलो. इस्टेट मॅनेजर्स भागांत हॉल भाड्याक दिण्या पलीकडे कामां आसा. म्हाका दिसता आतां संस्था ताब्यांत मेळ्ळी, सगळे कॅपेबल आसात, फूल टीम आसा ती कॅपेबल आसा इन्क्लुडींग स्टाफ. आतां लक्ष दिया ह्या संस्थेचें जें मूळ काम आसा त्या कामान एक कितें तरी आयडेंटिफाय करून त्या दिशेन एक टार्गेटेड प्रोग्राम फॉर नेक्स्ट 3 years किंवा 5 years असो जर केलो जाल्यार इन्स्टिट्यूट मॅनेजर्स ब्रागांजा दिल्लें काम योग्य दिशेन व्हरतले. डायरेक्टर आर्ट आहा तो हातून कॅपेबल मनीस आसा, ताजी मदत घेया. एक दुसरी गोश्ट हांव सांगूंक सोदता. आतां हें जालें, आतां म्हाका दिसता आमी मातशें लक्ष दिया आदिलच्या पॅलेसाचेर दिवंक जाय. 19 डिसेंबर जातलें 26 जानेवारी जाका मातसो डिफेन्सिव ताका फाटीक लागत आसता. डेली 8 दिसांनी विचारतात कितें केलें काय. बरें ते एक गजाल अशी आहा की म्हाका कांयच समजना, नाजाल्यार हांव वचून थंय तें हें करून तें करून घेतलो आसलो. पण तें सगळें आर्ट आनी म्युजियमाक लायट अशी मारूंक जाय. आतां हे लायट आनीक काम करपाक जाय, डिमर वचयता लायट बसले की दोळ्यार म्हाका करून लायट येता. थंय त्या हाका लायट हाका तो एक्सपर्टूच जाय पडटा. त्यामुळे हांव तें कांय करूंक शकना. म्हजी अपेक्षा की 26 जानेवारी पर्यंत तरी उद्घाटन करपाक मेळूंक जाय अशी हांव अपेक्षा दवरता. परत एकदा संजय कांताय टिमीक तांचें कॉंग्रेच्युलेट करता आनी ह्या मॅनेजर्स ब्रागांजा संस्थेची फुडली वाटचाल ह्या हॉला इतलीच आनी ह्या कार्यक्रमा इतलीच सुंदर आसतली अशी अपेक्षा करून हे 4 उतरां सांगता. देव बरें करूं. भगवरेस्त परिकर बाब.